बिहार इलेक्शन ऑक्टोबरान केन्ना तरी डिक्लेअर जावपाचें आसा. प्री इलेक्शन्स भारतीय जनता पार्टी थंयसर वेगवेगळी NDA संमेलन, युवा संमेलन, महिला संमेलन असे विविध कार्यक्रम घेवपाक सुरवात केला. भारतीय जनता पार्टी बिहार हांच्यानी म्हाका मुद्दामून थंयसर 2 संमेलनां एड्रेस करपा खातीर आपयल्लो. हांव पटना आनी दरभंगा ह्या 2 डिस्ट्रिक्टांत गेलो. पटना हांगासर हांवें NDA संमेलन म्हणजे आमचे नॅशनल डेमोक्रेटीक अलायन्स पार्टीच्या सगळे संमेलन हे एड्रेस केले. जे म्हजे फ्रेंड आनी आमचे थंयसले PWD मिनिस्टर हाजो आनी दुसरे दरभंगा ओके हांगासरूय हांवें युवा संमेलन एड्रेस केले. बिहारांतली परिस्थिती खूब बरी आसा. बिहारांत लोक भारतीय जनता पार्टी खातीर प्रिफर करता. म्हणजे जंगल राज्य सोंपोवन विकसीत भारत हेज्या बरोबर विकसीत बिहार हे नवीन पॅटर्न जो आसा हो मान्य मोदीजीच्या कार्यकाळात सुरू जालो. म्हणून तर थंयसर इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट पयले फावटी म्हणजे हांव 10 वर्सां पयलीं बिहारांत गेल्लो. ज्या बिहारांत सगळी म्हणजे प्रत्येक कडेन घाण जे दिसताले ते आज रोड्स आनी हे ते ब्युटिफूल बिहार दिसपाक लागला. सो कितली जरी टिका राहुल गांधी आनी तेजस्वी यादव हांच्यांनी जरी केली, वोट चोरी म्हणून जाल्यार कितेंय म्हणून ताजो फरक कांयच बिहारांतल्या मतदारांचेर पडचो ना. थंयसरले जे घुसपेटी म्हणजे बांगलादेश आसतले, रोहिंग्या आसतले हांच्यांनी येवन जे मतपेटीत आपली नांवां घातलेली तांकां प्रोटेक्ट करपा खातीर हे वोट चोरीचे प्रकरण घेवन भोंवपा लागले. पण आमकां खात्री आसा की माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच्या नेतृत्वा सकयल आनी बिहारान नितीश कुमाराच्या नेतृत्वाच्या सकयल NDA अलायन्स परत एकदा थंय सरकार करता आनी कसलोच प्रभाव काँग्रेस आनी RJD जे लालू यादव हांची पार्टी हांचो कसलोच फरक हो भारतीय जनता पार्टीचेर पडचो ना. परत एकदा थंयसर NDAचें सरकार हे 100% ठामपणे येतलें हाजो विश्वास म्हाका आसा. खूब मोठ्या प्रमाणांत तो रिस्पॉन्स कार्यकर्त्यांचो आनी लोकांचो थंयसर मेळ्ळो. थंयसरलो म्हणजे लोक खूब मोठ्या प्रमाणांत भारतीय जनता पार्टी आसल्या कारणान लोक उचलून धरतात आनी परत एकदा थंयसर राज्य भारतीय जनता पार्टीचें NDAच्या हाडपा खातीर लोक तयार आसात. हिंदीने सांगा.